नमस्कार आणि येवकार तुमकां सगल्यांक. आज 19 डिसेंबर गोंय मुक्ती दिनाचो दीस. गोंयाक पोर्तुगीज ताब्यांतल्यान मुक्त जावन 64 वर्सां पुराय जाली. शेकडो लोकांनी आपले रक्त व्हांवयले गोंयाक पोर्तुगीज ताब्यांतल्यान मुक्ती मेळची आनी तांची फुडली पिढी आरामात जगची म्हणून. तशीच आमी आयज एक काणी पळयतली धारबांदोडच्या वडमळ ह्या वाठारांतली, जंय स्वतंत्र सैनिकांनी आपले रक्त उदक कशें व्हांवयले फक्त गोंयाक मुक्ती मेळची म्हणून. तसले लोकांची मागणी आसा की त्या जाग्याक कितें तरी एक वळख मेळची म्हणून. तर पळोवया पुराय काणी कितें आसा ती. सावंत देसाय, महादेव सावंत देसाय. तू खंय रावता? वडामार. सो कितें तूं ह्या संदर्भान कितें सांगूंक सोदता? ना हांव सांगूंक सोदता म्हणल्यार ताका आमी पयलीं पोर्तुगीज टायमार सुद्दां म्हाका खबर आहा आनी तांकां हांवें पळयल्या. पोर्तुगीजांक सादारण पळयलें हांवें तेन्ना ल्हान हांव. कितें तो पर्यंत आमचे दादोबट आमच्या गांवां येतालो, आमचे सगळी कितें जें भटपण कितें आसलें तोच करतालो आनी तो आमचे कडेन उलयतालो आनी बरें करून आमचे कडेन चलतालो हांगा सगळे गांवांक. तेन्ना आयज आमी इतलीं वर्सां हांगा येवन वचून की तेजी देवाची मुर्ती आहा ती आमी केन्ना येवन ताका हें करतात. हांगा वडापणये बीन आमी मेली सगळी बायलो बीन येवन सगळी काम करतात, देवस्थान करतात. तेन्ना तेजे मार्फत हांगा कितें जावचें, गव्हर्मेंटान तेजेर कितें एक्शन घेवन तेजें कितें करचें आनी तो हांगाच येवन रावतालो आनी सगळी कितें वेव्हार आहा कितें आस तितलो हांगसरल्यान तो पोर्तुगेज टायमार करतालो हांगाच हेच हितून. आनी तेन्नाच पोर्तुगेज खंयच तांकां भोंवो दिनासले. तेन्ना ही सगळ्या वयचे वटच्यान सगळे पांयवाट आसले, रस्ते कांयच नासले कितें. तेन्ना तेन्ना हांगा रावन तांकां तो सगळे वेव्हार करचो पडलो. ही बरीच जंगल एरिया न्हू. हांगासान खंय वयताले ते? हांगसरल्यान म्हळ्यार खंय सावड्डे वचपाले सावड्ड्या, हे वटच्यान खंयचे कडेन मोले वचपाले मोळ्या, खंय खंय वचपाचे इकडेन सगळे वयताले ते चलतच भोंवपाचे सगळे. तेन्ना रस्तो हांगा आमी खंयच ना आनी आमचे जाणटेले सुद्दां जे आसले पळय न्हू ते वाटेनच चलत वचपाचे. ही पोर्तुगीजा वचून लिपपाची एक जागा आसलेलो एक हय. तेंचो. त्या खातीर सगळे तेगेले हांगा आसले. म्हणजे आमी गव्हर्मेंटा कडेन इतलें मागता की सद्या आयज तेजे कितें तरी फॅमिली आसा हांगा, तेन्ना तेजे घराडेन वचपाक कितें तरी एक रस्तो करपाचो आनी हें सगळें हांगा निवळ करून तेजी कितें तरी एक समाधी हांगा कितें दवरपाची यादीक. आनी फुडली आमची जी पिळगी सुद्दां आहा पळय न्हू फुडली, ते पिळगेक सुद्दां आमकां फाल्यां बऱ्या पडटलें. ना जालें जायतें जाल्यार हें सगळें अशेंच पेड्ड्यार जावन वयतलें. म्हणजे तेजे नांवा खातीर हांगा कितें तरी करून दवरपाचें, दादा भटाच्या नांवा साठी कितें तरी करून दवरपाचें अशें आमचें एक सगळ्यांचें हें आसा. आनी तेणें हांगा मुर्ती हाडून दवरलेली ना. सगळी तो हांगा देवस्थान करतालो, वर्सान वर्स पुजा करतालो, सगळें करतालो त्या टायमार. मागीर तेज्यान जायना जालें तेणें तें सोडलें कितें. पण मागीर आमी येवन वचून कितें तरी करूंक लागले देवाची पुजा बिजा आनी तेगेले जे पळय कोण आसले तेय येवपा लागले. म्हणजे चालूच उरलें. म्हणजे आतां पळयल्यार सगळें जंगल जालां, जनावर हितून बसतात, येवपाक आमकां सुद्दां भंय दिसता कितें. ताका लागून हें उरलां. म्हणजे हेजेर गव्हर्मेंटान एक्शन घेवन कितें तरी करपाचें अशें आमची एकूच इतलीच मागणी आहा. आज एकूच जो पावसकार आसलो कितें ताका हांवें हाडून दाखयलें हांगा ते देवाची मुर्ती आहा ती कितें ती तो करया म्हणूं लागलो. पण आजुनूय तेजेर कांयच हें ना, पळयलो गेलो कितें. तसोच गणेश बाब आमचे MLA आहा कितें, ताकाय सांगलें तेणी करया म्हणून सांगलें आनी कांयच ना. आनी जी जमीन जी आहा ती पंचायती मार्फत आहा. आमी हांगा ग्रावंड करता कितें करता आमकां खेळपाक दिना. कोण एक दुसरी कोण एक पार्टी आपल्या जमीन म्हणटा आनी तो आमकां कांयच करपाक दिना, हांगा खेळपाकच मेळना कितें. पयलीं हांगा ग्रावंडूय बीन हो चालू आहा तो. आतां एमेटा कोर्ट आसा डिप्युटी हय. कलेक्टर. ग्रावंड म्हणजे इस्कॉल हे न्हू, इस्कॉला लागून
आमी वर्सां वर्स जे स्वतंत्राचे दीस जे आसता पळय ते आमी हांगा येवन सद्दां तेंच्या आत्म्याक फ्रिडम फायटर जो आसता पळय तेंच्या आत्म्याक एक शांती मेळपा जाय म्हणून आमी अशे झेंडे लायता पांय पडटा आनी आमी वयता त्या खातीर आमी वर्सां वर्स हांगा 19 डिसेंबर 15 ऑगस्ट 26 जानेवारी आमी येता हांगा कितें म्हत्व आहा कित्याक लागून येता तुमी हितून म्हत्व अशें आसा की जो हो जागो जो आसा पळय तो आमगेलो स्वतंत्र सैनीक दादा भट सहकारी हो तेगेलो हांगा जागो आनी हांगच्यान आमगेले पुर्वजान जाणटेले आमगेले म्हणटाले कितें हें तेंगेलें लिप्पाचो जागो म्हणून आनी पत्र वेव्हार बी सगळो हांगच्यान जातालो स्वतंत्र सैनिकाचो पत्र वेव्हार हांगच्यान जातालो आनी हांगा दादबोट जो आसता तो इलो शिकलेली आसलेलो आनी तेगेलें ज्ञान घेवपा लागून हो जागो तेणी रिजर्व केलेली आसलेलो सांबाळून दवरलेलो मिटींग बी हांगाच जाताली मिटींग तेंची बी सगळ्यो हांगा जाताल्यो अच्छा कितें म्हणटा हांगा हे भागान हांगा म्हणटा वडामळ पंचायत खंयची पडटा ही पंचायत आमगे किलपाल दाबा पंचायत आसा सरकारा कडेन की हे जो आसा आज स्वतंत्र सैनीक जो आसा पळय तेंगेले स्वतंत्र सैनिकाच्या भुरग्यांक सगळ्यांक नोकरी बिकरी दिलेली आसा सगळे आनी एक स्कीम काडलेली सरकारी तेंगेले भुरग्यांक नोकरी मेळची म्हणून स्वतंत्र सैनिकाल्या पूण स्वतंत्र सैनिकाचो हो जागो जो आसा पळय असो रानां बुडोवन दवरलेली आसा हांगा लिपोन कार्य करता हांगा लिपोवन कार्य करताले हांगा तेमी जीव रक्ताची उदक व्हांवयलेली आसा म्हणटकीर हांव सरकारान इतलीच मागणी करतालो की हो जागो असो दवरचो न्हू हो जागो जाता तितलो निवळ करचो आनी दवरचो स्मारक एक मानचें स्मारक अशें. बी बांदून दवरचें म्हणजे हाजो इतिहास कितें थोडोसो तुमी सांगूंक शकता हाजो इतिहास हांव थोडोसो सांगूंक शकता की दादा भट सहकारी जो आसलो पळय तो हे वाठारांत सगळ्या भटपण करपाक तो येतालो म्हाजी बुद्धी सुद्दां तो आमगेर येयल्या भटपण करपाक आनी तेजे तोंडाच्यान सुद्दां हांवें आयकलेलें आसा की तेगेलो चलो जो आसा पळय तो कालींचे दोंगराक पुर्तुगीजांनी गनांचे ताका शूट केलोलो तेगे चेड्याक असो म्हणून तो स्वता म्हाका सांगलें तेणी ही बुकाचेर बरयलेली गोश्ट न्हू ही स्वता तेजे कडेन आयकल्ली गोश्ट तेगे चेड्याक चेडो स्वतंत्र सैनीक तेगे स्वतंत्र सैनीक हय ते कालींचे दोंगराक ताका मारलेलो आतां घर कितें आसा घर आसा तेगे नातू बी आसा पूण तेगे घराडेन सायकलीन वचपाची वाट ना तेगे घराडेन वयतना दुख्ख जाता प्रत्येक लोकां घराडेन हॉटमिक्साचे रस्ते प्रत्येक आमदारा घराडेन हॉटमिक्सा रस्ते पूण तेगे घराडेन सायकलीन वचपाची वाट ना अशी परिस्थिती जालेली आहा गोंयांत सो तुमी सरकाराक सरकारान इतलीच मागणी करूंक सोदता की जाता तितली बेगीन हें जें सगळें जनावरां लिपपाची जी झुडपां जालेली आसा ती निवळ करचें स्मारक बांदचें आनी तेगे घराडेन वचपाची एक रस्तो पूण साद्य करून दिवचो हें हांव सरकारा कडेन मागणी करता तुजें नांव कितें म्हाजें नांव प्रताप देसाय ही शाळा केन्ना बांदलेली आनी केन्ना बंद पडली ही शाळा म्हाका दिसता अंदाजे 94 ही बांदल्या आमगे किलपाल दाबा पंचायती उशा सरपंच आसा पळय तेणी हे नुस्ती दिली शाळा बांदपा लागून तें म्हाका खबर आहा आनी तेजे नंतर हांगा हे वाठाराची सगळीं भुरग्यांक शिकोवं येतालीं उशान सनेम कितें उशा कितले पर्यंत शिकयताले हांगा हांगा 7वी म्हणल्यार गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल तें 7वी म्हणल्यार शिकयतालीं कितली वर्सां चल्ली हें मागीर हे बांदलेल्या 10 वर्सां समज चल्ली तें मागीर मागीर भुरगीं इल्ली कमी जाली आनी ते सो आतां ही वास्तू अशीच आसा सो हांगा कितें डेव्हलपमेंट जावचो किंवा तेज नंतर हे सगळ्यो अशेंच पडक पडलेली आसा आमकां गांवच्या लोकांक इतलेंच हांगा अशें करूनशें दिसता की हांगा वाचनालय मोठ्या प्रमाणात बरें डिस्टंट हांगा जावचें आनी आमगेलो माजी मुख्यमंत्री प्रताप सिंग राणे हेणी एक प्रपोजल घातलेलो की हे वाठारांत ITI खंयच ना तेन्ना हांगा ITI करची हांगा गांवच्या लोकांक ही लागीं पडटली आनी सोय जातली म्हणून ही ITI करची म्हण प्रताप सिंग राण्यान उलयल्लो असो येवन सुद्दां गेलो तो ह्या जाग्याचेर पळोवन गेला प्रताप सिंग राण्याक येवन पळोवन सुद्दां गेला सो तुमची तशी सपनां आसा ही आमची गांवच्या लोकांची सगळ्या स्वप्न आहा हांगा ITI जावची आनी एक वाचनालय जावची म्हणून ओके Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.